कारवार न्यूज तुमगेले स्वागत करता। कारवार तालुकाच्या हणकोण श्री सातेरी देवी देवस्थानाचो वार्षिक जात्रोत्सव प्रारंभ जाला। सप्टेंबर 28 तारीख पर्यंत श्री सातेरी देवील दर्शनाक अवकाश उरतलो। वर्साचे 7 दिवस मात्र देवस्थानाचे दार उगडे रावचे हणकोण श्री सातेरी देवी देवस्थानाचो वार्षिक जात्रोत्सव सप्टेंबर 22 तारखेच्यान सुरू जावन सप्टेंबर 28 सांजेचेर 5 वाजता संपन्न जातलो। उत्सवाचो चौथे दिवस जावन आशिल्लो सोमाराक हजारांची संख्येत भक्त उत्सवात भागी जावन देवील दर्शन घेवन आपली सेवा अर्पण केले। हणकोणचे श्री सातेरी देवील फोटो खंय बी पळोवंक मेळना, कारण वर्साचे 7 दिवस मात्र देवील दर्शन घेवचे अशें एक पौराणीक कथा आसा। ताका लागून देवील फोटो घेवंक अवकाश ना। हणकोण ग्रामस्थ तशेंच देवस्थान कमिटी उत्सव उत्तम रितीन सादर करत येयलात। सोमाराक दीपक महाबळेश्वर नायक रायनायकवाडा हणकोण हेमी महाप्रसाद प्रायोजीत केल्लो। सोमाराक हजारांची भक्तान महाप्रसाद स्वीकारलो आनी काही भक्त देवील दर्शन घेवन लिलावात भाग घेले। मसिदीच्या मॉलवीन एक बालकाचेर लैंगीक अत्याचार केल्ले बदल कुमठा पोलीस स्टेशनाचेर प्रकरण दाखल जाला। कुमठा तालुकाच्या एक मसिदीत मौलवी जावन आशिल्ले पश्चिम बंगालचे 25 वर्स वयाचे मौलाना अब्बू समद जियाई हेमचेचेर लैंगीक अत्याचाराचो आरोप जाला। कुरान वाचूक मसिदीत येवचे बालकाचेर लैंगीक अत्याचार केल्ले बदल बालकाल्या बापायन पोलीस कंप्लेंट दाखल केला। काँग्रेस सरकारात सार्वजनिकाली काम जायत आसात। हर एक अधिकारी नागरिकाल्या समस्येक स्पंदन करूंक जाय आनी काम करूंक जाय म्हूण उत्तर कन्नड जिल्हा मंत्री मंकाळ वैद्य हांणी सांगले। कारवार शहराच्या सागर दर्शन सभाभवनात सोमवाराक जनता दर्शन कार्यक्रम उद्घाटन करून उलयिल्ले मंत्री वैद्य काँग्रेस सरकार उलयल सारकें चलता, दिल्लो भरवसो पूर्ण करत आसा आनी काँग्रेस सरकाराल्या अधिकारात सार्वजनिकाली काम बी जायत आसात म्हूण तेमी सांगले। कारवार MLA Satish cell कार्यक्रमात हजर आशिल्ले। ಪ್ರತಿ ಜಿಲ್ಲೆಯಲ್ಲಿ ಕಟ್ಟ ಕಡೆ ವ್ಯಕ್ತಿಗೆ ನ್ಯಾಯ ಕೊಡಬೇಕು ಅನ್ನುವಂತಹ ಉದ್ದೇಶದಿಂದ ಈ ಕಾರ್ಯಕ್ರಮವನ್ನು ಇಟ್ಕೊಂಡಿದ್ದಾರೆ। नरसिंहा मार्केट कारवारात आशिल्ले आध्यात्मिक धार्मिक पूजा सामग्रीचे आणि सांप्रदायिक शैलीत घरात तयार केल्ले शुद्ध आणि रुचिकर खाण्याचे दुकान। आमचे कडेन सगळे नमुन्याचे पूजा, होम, हवन, लग्न, मुंज, गृहप्रवेश असे सगळे शुभकार्याक जाय आशिल्ले सामग्री मेळटात। 87 वर्सांच्यान ग्राहकालो विश्वास आशिल्ले तुमगेले नरसिंह मार्केट भारत देशात तुमकां खंय जाय आशिल्ले कडेन वस्तू घरा घराक पावयता। तुमगेले गरजेचे वस्तू खातीर एक पटी भेट दिया नरसिंहा मार्केट, केनरा बँका सकल, रायकर मॅनर, कैकिणी रोड, कारवार। खूप जास्त शुगर लेवल आशिल्ल्या लोकां खातीर चंद्रगिरी नेचर क्यूर कंपनीच्या शुगर कंट्रोल ज्युसा बरोबर चंद्रगिरी नेचर क्यूर कंपनीचे शुगर नील कॅप्सूल कोणाचे पेशंट खूप वाढू लागलात त्यांच्यासाठी चंद्रगिरी नेचर क्यूर घेऊन येते असा जॉईंट केअर ज्यूस आणि जॉईंट केअर कॅप्सूल। अधिक माहितीसाठी 8 8 8 8 0 2 9 8 8 0 ह्या नंबराचेर व्हॉट्सअप करा किंवा कॉल करा। अधिकृत विक्रेते Govind Ayurvedic shop, main road, Sadashivgad, Karwar. सुमार 1 एकर जमनीचेर नाटिल्ली सुपारी माडी हांडून पाड केल्ली घटना कुमठा तालुक्यांत घडली। कुमठा तालुक्याच्या कोडकणी हांगा बालकृष्ण शानबाग हेमगेल बागात नाटिल्ली सुपारी माडी हांडले, पण कोणी हे काम केले कळणेल ना। हेजे संबंद पोलीस कंप्लेंट दाखल जाला। शक्ति स्थान है जहाँ पे पड़ोस में, गोवा के पड़ोस में कारवार, और कारवार और गोवा का बहुत ही पुना रिश्ता है। और इस एनडीए बरोबर जेडीएस मैत्री करचे बदल गोवा राज्याचे समाज कल्याण मंत्री सुभाष फळदेसाई हेमी स्वागत केला। कारवार शहराच्या मारुती गल्लीत प्रतिष्ठापन केल्ले सार्वजनिक गणपती विग्रह दर्शनाक येयिल्ले मंत्री सुभाष फळदेसाई हेमी पत्रकाराबरा उलयले। एनडीए बरोबर जेडीएस मैत्री वेळाचेर गोवा मुख्यमंत्री प्रमोद सावंत हेमी फुडाकार घेयलो। कर्नाटकात फाटी जेडीएस सहकार्यात बीजेपी सरकार प्रशासकीयात येयलो। सध्या कर्नाटकाची स्थिती पळोवन बेजान जेडीएस बीजेपीक समर्थन करत आसा। प्रधानी नरेंद्र मोदी हेमगेले नायक गुण आवण जेडीएस बीजेपीक समर्थन दिवंक मुखार येयला। एनडीए बरोबर जेडीएस मैत्री स्वागत करता म्हण तेणी सांगले। हमारा शक्ति स्थान है जहाँ पे पड़ोस में, गोवा के पड़ोस में कारवार, और कारवार और गोवा का बहुत ही पुना रिश्ता है। और इस रिश्ते के नाते जब हमारे जो हम जिनको लीडर मानते हैं, हमारे नेता मानते हैं, और शुरू से गए 35 साल से हमारा रिश्ता कीर्तिकर साहब, इनका जन्म स्थान, ये मैं बहुत बहुत खुशनसीब हूँ। इनके साथ में मुझे मारुति का दर्शन, हमारे बजरंगबली का दर्शन भी हुआ, और साथ साथ 50 साल पुरानी गणपति बाप्पा का भी बहुत ही अच्छा दर्शन हो गया। हमारे साथ में किशोर काका है और मारुति स्वार जी है, जिन्होंने ये सब तकलीफ़ उठा के अपने कंधों पर ये लिया और बहुत ही सुंदर एक मंदिर यहाँ पर, यहाँ का बजरंगबली का बनाया। और ये 50 साल से गणपति का भी यहाँ पे सार्वजनिक तौर पे ये बहुत ही अच्छे ढंग से इसको सजा रहे हैं। मैं बहुत बहुत खुशनसीब हूँ क्योंकि आज बहुत पुराने दोस्त भी मिल गए, मेरे गाइड भी मिल गए, मेरे मेंटर भी मिल गए, और साथ साथ में दोनों भगवान का, एक तो विद्या की देवता है और एक तो शक्ति की देवता है, जो हमें सदाकाल हमें स्फूर्ति देता है, प्रेरणा देता है। आनीक खऱ्यांनीच म्हाका परत एक फावटी पयलींचे दीस याद जाले, ज्या वेळाचेर आमी शिवसेना गोंयान भितर रुजोवपाचो प्रयत्न करतालो, ते म्हजे गायड आशिल्ले इन 1994। तांणी म्हाका तिकेटय दिल्ली गोंयान भितर, म्हणजे एक युतीची तिकेट आशिल्ली। 1991 I was just 26 years of age at that time. With his blessings I got a ticket also, but I couldn't contest on that at that point of time. But he had realized the strength in me, potential in me and capabilities, and that's because of that at the early age he identified the leadership qualities in me. I'm very thankful and grateful to my great mentor here, and really blessed with his all blessings. आयज इतलोच न्यूज मुखार न्यूजा खातीर पळयत रावा कारवार न्यूज कोंकणी। देव बरें करूं। कारवार न्यूजा खातीर सबस्क्राइब करा आणि डेली न्यूजा खातीर बेल आयकॉन प्रेस करा।